शिरतडी फिरगेजीच्या मानेस्त सिल्वेस्टर आनी ताच्या कुटुंबाच्या नव्या घरच्या स्लॅबाचें काम हांगासर आसल तें आसा. मानेत सिल्वेस्टर तांची आसा एक परिस्थिती हांवें पयल्या व्हिडिओर विवर्स केल्या. घरांत वकल जाताना खंडीत जावन परत तांची परिस्थिती आमी विवर्सीत केल्या. समाजेन तांकां कुमकी हात दिला ह्युमॅनिटी संस्थे तर्फेन. आमी ह्या योजनाक रुपये 7 लाख वाचयल्ले आसात. आमच्या सर जाणींक परत आमी देव बरें करूं म्हणटा. असल्या जायत्या गरजेवंतांक कुमोक करचें, तांकां एक बिडार फावो करचें अवकाश ह्या समाजेन करून दिला. समजतांक देव बरें.